सजमता तुम सगळीं बरें आहा आनी तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकार आमच्या यूट्यूब चॅनलान. आनी गुड मॉर्निंग फ्रॉम गलू ऑल्सो. आनी आयज अशें मॉर्निंग पावस येवपा लागलो, बरो मोठो पावस येता. आनी जालें आयज वचपाक गेलें, इवनिंग फ्लायट आहा आनी आतां मातशें आमी पॅकींग करतलीं. सो पॅकींग बी कांय केलें ना ताणें आज. सो मातशें आतां पॅकींग करता आनी मागीर मेळटाय तुमकां. सी ऑल. गर्ल्स कितकोन बसून आहा ते सोफा चौकी, तेगे पापा मातशें भायर सरलो आहा, ताका लागून तें आतां हें जालां, सेट जालां तो वयता म्हूण पॅकींग बीन केलां म्हूण. शुनो वॉट हॅपन रे पापा गोईंग? पापा विल कम सून, गोईंग फॉर वर्क. ओके, डोंट बी सॅड. ओके ओके. बाय तो वयताना क्लिप हांवें वयरसान काडलो बॅल्कनीसान, ताका बाय करपा जाय म्हण. आनी म्हगे कजन रॉय बाबा आहा तो गेलोलो ताका ड्रॉप करपा. सो आमी म्हणटा कोण असो नासलोली. पापा कौन निकलू तो कितून त्याची गाडी. सो चेक इन कोण जालें गेलें आनी बोर्डिंग करपा रावला हांगासर हिंगा चिकालिंग एअरपोर्ट, दाबोलीम एअरपोर्ट सॉरी. आनी मागीर हिंगसान मुंबयसान आनी 2 फ्लायट आहाय म्हाका. आनी मिस करता हांव सगळ्यांक. आनी जात जाल्यार थिंगसान व्लॉगिंग करपा ट्राय करतलो टायम मेळटा भाशेन. आनी सो सदां मोग आसूं आनी मिस करता सगळ्यांक. ऑलरेडी मिस करपा लागले सो तुम सगळे हें केलें म्हूण तुमकां थँक्यू म्हणटा आनीक पाटी. आमकां सपोर्ट केलो म्हूण, आमगे व्लॉग चोयताय म्हूण, सबस्क्रायब केलें म्हूण. आनी अशेंच मोग आसूं. टील देन बाय. सो तो वचपा भायर सरलो आनी म्हाका वचपा मेळना, कित्याक जेन्नासान गलू आमगे लायफा आयली चोय तेन्नासान हांव वचना ताका ड्रॉप करपा एअरपोर्टार, कित्याक तो एक वयता म्हूण गलू सेट जाता. सो आमी दोगांनी एक बार भायर सोन गेले जाल्यार तें मातशें जातलें. ताका लागून आमी तेन्नासान हांव वचना. आतां ऑलमोस्ट 3 years पूण जाल्या आसतली. आनी आयचो तेणें शूट आयज कांय करपाकूय मेळना आमकां, कित्याक तेगे कांय जावंक नासलोलें सारकें शॉपिंग बीन. तेणें मॉर्निंग पासून वचोन कितें आहा तें आपल्यागे हाडलें आनी सगळें कोता म्हळ्यार लेट जालो ताका. आनी मागीर तितून तेगे माम आनी मामी बीन येयल्ली ताका जाप करपा. आनी काल ती सासमाय बीन येयलोली. आनी ताका लागून दिसता सगळें आनी मातशें आतां सॅड जाला, इमोशनल जालो. आनी बट दॅट इज लायफ. काम करपा वचपाकूच जाय न्हू. आनी गलूय मातशें आतां 2 दीस सेट जातोलें.
आनी मागीर म्हणून तूं ओके जाता तें लायक अशें करून आनी तो कॉल बी कोत न्हू एवरीडे व्हिडिओ कॉल करता तो आनी कॉल करता तेन्ना ते मागीर तेका चोयना बसून सॉरी हांव मातशें इमोशनल जालें आनी आतां ओके आसता तें कित्याक मुगे मामा दाडा ती बींग आहाय न्हू सो लागीं आहाय आनी भयणूय आसतली सो तें मातशें चड मागीर थिंग मातशें कितें जातालें आमी दोगांनी पडटालीं आनी मागीर तें चड हें कोता तेका सामकें आनी तो म्हणटा एवरीडे व्हिडिओ कॉल कोता दिसा 4-5 पाटी पासून कोता आनी सो दॅट्स इट आनी तोय आमकां मिस कोता भरपूर आनी तुमी तेका हितू विशेस दिले म्हूण तेकाय लागून थँक्यू आनी तेका प्रेयरान दवराय तो बरे भशेन थिंग पावल्या पुरो म्हूण आनी तेका बरें हेल्थ आसल्या पुरो म्हूण कित्याक तेगे पांयां लागून मातशें हें जाता न्हू तेका सो बट स्टील आतां ओके आहा तो एंड दॅट्स इट फॉर टुडे आनी हांवूय आहा ओके मातशें 2 दीस मातशें जाता मागीर म्हणटा ओके जातलें एंड दॅट्स इट I hope तुमकां आमगे हो व्लॉग लायक जातलो प्लीज डू लायक शेअर एंड सब्सक्राइब टू आवर चॅनल टील देन गुड नायट एंड मोगासू